मध्ये आता किती करतात बाराची कंप्लेंट घातली आता सगळे असे सांग बरं सर बोवा जालो तो नासलो कंपाऊंड फूल इतल्यान क्लोज जातलो आसलो आमी फक्त ताका मीन्स नॉर्मली आमचे कडेन सुबेत मातशें कांयच उरलें तो जेन्ना हांगा पावला फक्त ताका विचारला सर तुमी कितें करता नॉर्मली इतलेंच आपूण कंपाऊंड म्हणलें सर मातसो राव सरा येवन तो येता तो येवन आपल्या काय पडलेलो ना आपण हांगासलो कस्टोडियन हांव आपले जायते करतलो आनी सर मातसो वत राव कितें आहा तें उलोवया तो येयले की मागीर तुमचे स्टार्ट करा म्हणून पावलो डायरेक्टली बट तेणें त्या टायमार ती व्हिडिओ स्टार्ट केला आनी फूल व्हिडिओन तो म्हणटा ताका आमी थ्रेटन केला आमी तशें कांयच करूं ना की व्हिडिओ तेणीच काडलेलो आमच्या खंयच्याच मनीस व्हिडिओ काडून पावले की आमी सगळे त्या टायमार उठलेले सगळे व्हिडिओ तेच कडेन अशें खंयच्याच व्हिडिओन आमी ताका थ्रेटन किंवा कोण लेडीज आसलेली थंय ती किंवा मॅडम आसलेली आमी कोणाक काय थ्रेटन करून नासले थंय बट तेणी पुलिसान तशेंच सांगला की आमी थ्रेटन करून नासलें म्हणून तशें कांय जावना आनी सेकंडली तो पळोवन म्हणटा तो क्रेन हाडलेली बाईन तो बाईचेर बेश्टे एलिगेशन घालता क्रेन हाडलेली त्या क्रेनीन काय ड्रम उखलूंक जायना टू लिफ्ट दॅट ड्रम यू रिक्वायर अ बूम क्रेन तेणी हाडलेली JCB आनी तेणी आमी सगळ्यांक लायव्ह आयकला जेन्ना ताका हे बांदूंक दिवून ना हांगा जेन्ना बाईन हाडयले तेन्ना तेणी डायरेक्टली त्या क्रेनीक सांगला हांगा काडून ड्रम उडय म्हणून सांगला सो इट्स क्लियर स्टेटमेंट तो ड्रम काडून येवन नासलो हांगा तो फक्त ड्रम हांगा उडोवपाक गेल्लो रस्तो ब्लॉक करपाक बट तेणी त्या बाईकचेर फुकट एलिगेशन घातला की तेणी तुका ड्रम काडूंक दिवना म्हणून इट्स क्लियरली फेक हेंच सांगूंक सोदता बाई आमच्या वांगडा म्हणून आमी बाई वांगडाच उबे रावतले सो तेजो डिसिजन विल बी फायनल डिसिजन फॉर अस तुमकां वाट ही खूब गरजेची वाट गरजेची कित्याक नॉर्मली तेणें सांगलें सारकें थंय एक हें आहा तो ऑलरेडी आतां ऑलमोस्ट 97 आहा आमी ताका लास्ट टायम इलेक्शन आमी वयर घेवन येयलो तो खूब एज्ड आहा ताका आमी व्हील चॅर हांगासरल्यान घेवन येता सद्या हांवें बंद जालें व्हील चॅर कशें वयर हाडटलो तो रस्तो आहा बट ते स्टेप्स आहा हाव वील ही क्लायंब ताच्या घरा कडेन एकटोच चलो आहा ताका कसो म्हणून व्हरतलो तोय सारको ना करेक्ट सो हें सांगपाक सोदता की आमी बाईक हाडा बाईचे डिसिजन विल फायनल डिसिजन फॉर अस 8:30 सुमार हांगासर प्रॉब्लेम जालो म्हाजो मिस्टर वयर आसलेलो तो म्हणपाक लागलो येयला आनी म्हाका हांगा वाट बंद करता हांव समजलें वाट बंद करना सकयल्याक घर बांदता तेजें दिसता सामान हांगासर म्हणून हांवें म्हटलें वाट बंद करिना जेन्ना हांव येयलें आनी वाट कित्याक बंद करता काय म्हटलें गाडयो आसा आमच्यो तो म्हणपाक लागलो तूं जाता त्या गाडयो थंयसरूच आसूं आपूण बंद करतलो आपणाक येयला म्हणपाक लागलो बंद करपाची वाट पूण हांवें म्हटलें राव तरी 5 मिनटां राव कसो म्हाका आयकना हांव गाडी काडूंकूच दिना माझ्या मिस्टरान गाडी काडपाक 2 जाणांक हाडले आनी गाडी काडून घेवन गेलो आनी मिस्टराक हांगासर फातोड सुद्दां लागला तेज्या पांयाक आनी कितें ते सायडीन रावन उलय म्हणटा ते सायडीन रावन उलोवपाक आमी कितें इंडिया आनी पाकिस्तान म्हणल्यार आमकां हे सायडीन येवपाक हरकत ना येवपाचें ना आमी केन्ना पासून वाट तुमी यूज करता आतां केन्नाच्यान कितकी वर्सां तेन्ना बिल्डिंग्यो सुद्दां नासले हांगा आनी ते म्हणटा न्हू सोरे घेवन बसता म्हणून हांगा कोण तेंचे कोणाचे इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंटाचे हांगा कितें प्रॉब्लेमूच ना आनी आमी आतां पळयता न्हू इतको तेंप आतां घरां बांदल्या ती आमची कितें आतांच घरां ना पयलींच्यान घरां आहा दुरीक सुद्दां नासले तेन्नाच्यान आसा हांगा घरां कसलेच तेंचे प्रॉब्लेम ना आनी हीच वाट यूज करता हीच वाट यूज करता आमी आतां एक ते सायडीन सामको सिरियस आसा तेका आतां ते सायडीन जर कितेंय जालें जाल्यार खंयच्या वाटेन हाडटली तो हेच वाटेन तेका बावड एक चॅरीचेर घालून हाडटा आनी हितून घालून व्हरता आतां तेकाच आतां कशें व्हरतलें हांगच्यान तें मेन न्हू वाट ही कितें आमकां दिसभर वाट जायी न्हू वाटेक येवपाची वचपाची कितको लोक ते सायडीचे वाटेक येता दिसभर येता आनी वाटो बंद करता म्हणटा आमी खंय वचपाची कितें मागता गव्हर्नमेंटा कडेन आतां आमी वाट आमकां जायी हीच मागता आमी गव्हर्नमेंटा कडेन गव्हर्नमेंटान आमकां वाट दिवची म्हणून जो लोक पळय तिकडेन ते सायडीन आसा न्हू सगल्यांक आमकां तेणें वाट दिवची आनी आमकां कांय ना तेंची एरिया म्हणटा न्हू तो तेंचीच एरिया आमची न्हू पण तेंच्यांनी आमकां फक्त वाट दिवची आमचें आनी कांयच ना दिमाग फक्त आमकां वाट जाय तुम्ही व्हिडिओ पळयला आर्ग्युमेंट करतना तो व्हिडिओ कित्याक लागून आर्ग्युमेंट करतना हेजेरूय तुमकां डिटेलान कळ्ळें आसतलें आयज मुद्दम सांगपाक सोदता हो जो हांगा तुमकां दिसता हो कंपाऊंड जो हांगा घातलेलो आसा गेले 1 वर्स जालें हो इशू चलता आनी ही आमची इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाची क्वॉर्टर्स आसा आनी ही आमची लोकांची घरां आसा आनी ही घरां आतांची घरां न्हू ही घरां पोर्चुगीज टायमा वरसून ही घरां आसा
आख्या मुर्मगांवान गोवान जी कॉन्स्टिट्युएन्सीन जी घरां आसा ती सगळी पयलींसून लोक येवन हांगा स्थानीक जाल्लेले तेंची घरां ही कोणाकूच अधिकार ना हांगा कितें हे घरांक इलिगल म्हणपाचो. आयज एक ऑफिसर जो हांगा येयलोलो हू हॅज बिहेव्ड रूडली विथ द पब्लीक आनी हांव ताका रूड म्हणटा. असले ऑफिसरांक म्हाका दिसता घरा बसोवपाची गरज आसा. ह्या ऑफिसराक हांव सांगपाक सोदतां कित्याक बाबा तुका कामाचेर रावपाची कसलोच अधिकार ना. ताका गव्हर्मेंटान सस्पेंड ना, ताका टर्मिनेट करून उडोवपाची गरज आसा. असल्या ऑफिसरांक जेका लोकांची भावना खबर ना, जे लोक हांगा जे त्रास काडटा. हो इशू आतांचो इशू न्हू, हो इशू कितली वर्सां जालो हो इशू आसा. आनी दीस आर ट्रेडिशनल पाथवे. हे जे कॉन्स्टिट्युएन्सी ट्रेडिशनल पाथवे आसा आनी आतांची न्हू ही घरां जो तो क्लेम करता म्हळ्यार जो स्टेटमेंट ताणें दिल्लो आसा तो फटिंगाचो स्टेटमेंट दिल्लो. हांव ताका डायरेक्ट सांगता फटींग मनीस तो कोण आयज येयलो पळय तो एक नंबरचो फटींग. ही इज नॉट एक्टींग लायक अ ऑफिसर. आयजूय ताका सांगलेलें आसा ही इज एक्टींग लायक अ एक्टिविस्ट. ताका हांव चार्ज करता ही इज अ एक्टिविस्ट वर्किंग अगेन्स्ट द गव्हर्मेंट, वर्किंग अगेन्स्ट द इंट्रस्ट ऑफ द पीपल. आमच्या बारीक समाजाच्या लोकांक, बारीक लोकांक, गरीब लोकांच्या अगेन्स्ट वावरता तो. ही पाथवेची इशू हांवें एसेंब्लीन उखल्लेलो. एसेंब्लीन सांगलेलें हांवें हर एसेंब्लीन सांगलेलें डिमांडान घातलेलो 0 आवर्साक घातलेले कॉलिंग एटेन्शन घातलेलें आसा. ही ट्रेडिशनल पाथवे केन्ना बंद जावपाची न्हू म्हणून. कित्याक पयलींसून हांगा पाथवी आसा. ही पाथवी आसा ती लोकांक ही पळय सकयल घरां आसा ही तुमकां मुद्दम दिसता पळय सकयल घरां आसा तांकां लागून हो रस्तो आसा वयपाक. आनी हे जे बोगदा बार म्हणून तो बॉप मारीत आसा लोक पिता आनी येवन हांगा तेंच्या कंपाउंड आसता. ही इज टॉकिंग रॉंग. तो इलिगली फटींग उलयता. कित्याक हे बोगदा बार आसा ते आतांचे न्हू. इट वॉज स्टार्टेड लॉंग. आमी तेन्ना म्हाका दिसता भुरगेपण 1985 आयज 40 वर्सां जाली. तेन्ना हेंची इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाची बिल्डिंगे सुद्दां हांगा येवन आसल्यो तेन्ना. ताका विचार ह्यो इलेक्ट्रिसिटी बिल्डिंग केन्ना येयला काय म्हणून. तेजे तुका प्रूफ दिवंक शकता, लायसन दिवंक शकता. 1985 स्टार्ट जाल्लेले ते आनी तेन्नाच्यान ते थंयसर रेस्टॉरंट आनी बार ते चालू आसा थंयसर. आनी ही जी ट्रेडिशनल ही तुमकां दिसता कंपाउंड हॉल, हो कंपाउंड हॉल आसा. कितलो न्यू कंपाउंड हॉल पळय बांदला तेंच्यांनी. मागीर ही आतां ट्रेडिशनल वाट केन्नाच्यान अशीच ओपन आसा. ही हांगा एक ओपन आसा. टोटल 4 ट्रेडिशनल वाट्यो ज्यो ओपन स्वता इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान दवरलेली. आनी आतां खंयसून ते जागे जाला आनी ह्यो बंद करपाक सोदता ट्रेडिशनल वाट. ती एक वाट त्या घरांक लोकांक लागून आसा. सेकंड थर्ड आसा ती थंयसर एक देवूळ बांदलेलें आसा तेज्या लागून ओपन दवरला. आनी फोर्थ आसा ते रुमडा वाड्याचे लोक वयता पळय तेंच्या लागून ओपन आसा ती. आनी ही ट्रेडिशनल वाटेक केन्नाच बंद जावपाक हांव दिवपाना. आनी हांव ताका चॅलेंज करता. तूं जो एलिगेशन करता हे बोगदा बाराचे हांगा कोणूच एकटो मनीस येना. तुमी मुद्दाम हे तुमकां दाखोवपाक सगळें कितें दिसता तुमकां हांगा जंगल दिसता. हे पळया मुद्दाम फूल जंगल. हांगा सगळीं झाडां दिसता. सगळे पळय केबल्स दिसतले तुमकां. सगळीं झाडां. आयज ह्यो झाडाच्या भितर लोक बसता. हांगा व्हडले व्हडले सोरोप आसा मरे. हांगा लोकांच्या घरान आमी केन्नाच्यान म्हाजे 2 कॉरस्पॉन्डन्स आसतले इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाक कितें झाडां कट करा म्हणून. ही झाडां सुद्दां कट करना. हांव स्वता आमच्या लोकांक लेबर्सान घालून ही झाडां कट करता एवरी इयर. आनी एवरी इयर पावस जाल्या उपरांत परत ही झाडां आसा तशी अशी बुशीस जाता. आनी तो म्हणटा हे केबलाचे उडयता. केबल व्हरपाक दिवना. हे मुद्दाम तुमी केबल हे करा, रिकॉर्डिंग करा हे केबलांचो. ही केबल दीस केबल्स आर लायिंग हियर फॉर लास्ट मोर दॅन 15 to 20 years. फॉर मोर दॅन 15 to 20 years हे केबल हांगा पडलेले आसा. अजून पर्यंत तेंच्यांनी उखलून व्हरना. आनी हे केबलाक लागून लोकांक त्रास जाता हांगा. हांवें 2दा तांकां रिकमेंड केल्लेलें आसा हे केबल काडून व्हरचें म्हणून. आयज जेन्ना तो हांगा हे बांदपाक येयले लोकांनी तांकां ऑब्स्ट्रॅक्ट केल्लेलें आसा. लोकांनी तांकां बांदपाक दिलें ना. लोकांची आमची बायलांनी थंय बसले थंयसर आमी बांदपाक दिवपाना. आनी म्हाका फोन केलो तेन्ना हांव हांगा पावलो. तेज्या उपरांत तो म्हणपाक लागलो आपूण केबल काडटा. हांवें म्हणलें केबल आयज काडपाना. तूं कामाक येयला हे बांदपाक मरे. केबल काडपाक येवना तूं. आनी मागीर तो चार्ज करता कितें आपल्या केबल व्हरपाक. हे केबल पळय रे. हे केबलाचे कितें व्हॅल्यू आसा. तो म्हणटा न्यू केबल आमचे यूज करपाचे. हे यूज करपाचे केबल दीस इज ऑल स्क्रॅप. हे स्क्रॅप जावन पडलेले आसा तांचे केबल. एक नंबर फटींग उलयता तो. आनी ताका सांगता जी धमकी तो दिता पळय ती FIR घालतलो म्हणून ताका हांव चॅलेंज करता. तुजे कडेन दम आसा न्हू FIR घालून दाखोवचो.
म्हाजेर घाल FIR, लोकांचेर हांव एक FIR घालपाक दिवपा ना. एकट्याचे तुजे कडेन कापासिटी आसा जाल्यार एकट्याचेर FIR घालून दाखोवचो. हांव चॅलेंज करता ताका. FIR घालपाची गरज आसा जाल्यार म्हाजेर घाल, हांवें हाडयला. आय हॅव स्टॉप दीस वर्क टुडे. हांवें बंद केल्लो आसा लोकांक लागून. आनी आय विल स्टँड बाय द पीपल ऑफ बोगदा एंड जेटीचे जे लोकांक हो त्रास जाता ट्रेडिशनल वाटेक लागून. आनी ताका सांगता असले धमकेक आमी भिवपाचे न्हू. आमी असले तुमचे असले ऑफिसर खूब पळयलेले आसा. तुका हांव चॅलेंज करता, तूं परत हांगा येवन दाखय. तूं म्हणटा न्हू 2 दिसांनी येवन तूं बंद करतलो म्हणून, तुका चॅलेंज करता. तूं हांगा येवनूच दाखय. तुका लोकांक कडसून मार पडना जाल्यार पळय. हांव ताका चॅलेंज करता, घेवन यो पुलीस फोर्स, घेवन यो पुलीस फोर्स. हांव ताका सांगपाक सोदता, तूं हांगा येवन विदाउट इन्फॉर्मिंग पुलीस, तुका खबर आसा हांगा इश्यू आसा. 2दा तो येयलो हांगा, 2दा ताका आमी रिटर्न धाडलेले. सांगले बाबा हे कर नाका, हो इश्यू आमच्या गव्हर्मेंटा कडेन पेंडींग आसा. तुजे कडेन ऑर्डर आसूं, सद्या तो स्टॉप दवरलेलो आसा. सद्या तूं कांयच कर नाका. तरी पासून तो मुद्दाम तो आसा बेकार म्हणून तो बिश्तो अननेसेसरी इश्यू क्रिएट करपाक लागलेलो आसा. एंड ही इज नॉट अ ऑफिसर, ही इज अ एक्टिविस्ट हू इज वर्किंग एज अ ऑफिसर. आनी ताका हांव परत एकदा चॅलेंज करता, तुजे कडेन कापास्ताद आसा, तूं FIR घालून दाखय. हांव तुका चॅलेंज करता, कसो तूं FIR घालता तो हांव पळयता. FIR घालपाची आसा जाल्यार आमदाराचेर घाल, कित्याक हांवें स्टॉप केल्लेले आसा. हांवें इंस्ट्रक्ट केल्लेले आसा तांकां की बाबा हे स्टॉप करुया म्हणून. लोकांक हांव कोणाकूच त्रास जावपाक दिवपा ना. आमचे हे वाठाराचे लोक जे रावता ते, आनी वाट म्हणटा ते केन्ना बंद करपाक दिवपा ना. हे ताका ओपन चॅलेंज करता. फुडले ताका जाय ते करूं दी. तांकां बुलडोजराचे पयशे खंयसून व्हरतले आमी असो तेणी प्रश्न केला, तेजेर कितें बोलूंक सोदता तूं? कसलो बुलडोजर? हो JCB हाडलो ताणें आयज. आनी म्हाका विचारता तो, हे JCBचे आमी 10,000 रेंटाक हाडला खंय, आनी एक 10,000 आपूण खंयसून दितलो काय म्हणून, कोण दितलो काय म्हाका विचारता. अरे ऑफिसर तूं JCB तुवें हाडला, कित्याक लागून JCB हाडलेली? तूंच म्हाका सांग. JCB कित्याक हांगा JCBची गरज आसलेली? गरजूच ना. JCB कित्याक हाडलेली म्हाका तेंच कळना तेणें. आनी JCB कोणाची हाडलेली? कावन्सिलराचीच हाडलेली. तो दामू नायक म्हणटा पळय तेजी हाडलेली. फुकट हाडला आसतले, कित्याक हेच्या फाटल्यान शेतरन चल्ला फटसून. तो दामू नायक हे ते कावन्सिलर हे वाड्याचे, तेंचीच JCB घेवन येवन ते हांगा हे करता. JCBचो कसलो रोल आसलो हांगा? JCB तांकां सांगलेले केन्नाच्यान तांकां हांव सांगता केबल काड म्हणून हांगरचो, जाल्यार ते आयज पर्यंत केबल काडूंक शकना. ते झाडां मार म्हणून रान मुद्दाम हे पळया, तुमकां कळटलें हे कशें आसा ते हांगा रान कशें जावन पडलेलें आसा. आनी हे केबलाक व्हॅल्यू ना मरे, हे स्क्रॅप केबल मरे. तो उलयता तो 1 नंबरचो फटींग मनीस तो. आनी ताका चॅलेंज परत हांव करता की बाबा तेणें हांगा येवन कापास्ताद आसा जाल्यार हांगा परत दुरीक बांदून दाखोवची. आमी कशें बांदपाक दिवपा ना.